फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव बरें. आयज न्हय ओगरांचें ओगरां म्हणटाय, हाजनां म्हणटाय, तशें करून एक एक गांव एक एक भाशेन म्हणटाय. आमगे हिंग ओगर म्हणटाय. ओगर अशें करून नुस्त्या पोसताय ते. तसो हांवें नुस्तें हाडलां. थंय कोंकोर आनी तिलापियो तसोलें तिलापियो आनी कोंकोर तशें करून. आतां न्हय हांव तें उजरायतां. कोंकोर उजरायतां चोय. ओके. जायते लोकां एसो नुस्तें लायक आसोता आनी आमगे चेडवां चड लायक तिलापियो. तें नुस्तें खायना. फकत तिलाप एसो नुस्तें तेका तिलाप लायक जाता. आनी मागीर हांवें तें कोंकोराय हाडलीं. आनी जायतीं आसलीं तोणोक आनी शेवटे. जायतीं लुटीय आसलोलीं. काली मालो हिंकाले आमकां मेळोना. लेट गेलीं आनी आयज आमी सकाळ फुडें गेलीं 7 वरांचेर. तेदो म्हळ्यार ती माताले तें मान तें हें केलें आनी जायतो लोक आसलोलो. जायतो लोक म्हाकाय मेळ्ळो थिंगा. तूं आंटीनी विडियो करपी आंटीनी विचारूंक लागोलीं. सो आनी आमी आमगे घेयलीं आनी आमी येयलीं. थिंग व्हडले ब्रिजाको म्हणटाय ते सायडीन तें ओगोर अशें करून सुंगटां जायतें नुस्तें पोसताय थिंगा. आनी ते ओगोर अशें करून घेताय. वर्सा एक पाटी माताय ते. वर्सा एक पाटी पोरूय मारलो तेमी. पोर आमी तोणोक बी हाडोलें. आमकां तिलाप मेळो ना आमकां. तिलाप रोखडे काबार जाल्ली. तेन्ना आमी आतां हें नुस्तें हाडलां आनी आमी येयले घरा. ओके. आसले थिंगा काटींग करपाक खंय मनीस आसले म्हळ्यार चड वगत रावों पडटालें. आनी आमी सकाळ फुडें गेल्लीं न्हू. आमी 7 जाशनो आदीं गेल्लीं. सो मागीर तेमगे जाता कोता म्हळ्यार जायतो वगत जालो. मागीर आमी रावलीं आनी मागीर आमी घेवन येयलीं. मागीर कात करपा मनीस आसले आनी तेंचे बरेर जायती लूट जावपा लागोली. कातोताय तेंचे बरेर आमी सोमतीं काडलीं आनी घार घेवन येयलीं. घार उजरावपा. मातशें लिबर एशें न्हू तें कातरूंक हें जाता. आमगे पुसी येयलां. आमगे पुसी आहा जाण्ट जालो तो आतां. चल देंव सकयल पुसी पुसी गे गे सकयल गे सकयल. तें जाणटें जालां आतां. तेका तितून खावपा जायना. पुसीको आमगेलें नुस्त्या बोडकां खावपा जायनाय. तें पोटांतुलें एशें करून खाता गायल्यार. पुसी दाखय गो आमगेलें. पुसी दाखय. आतां न्हू तें पोसता हांव आतां. चोयता लागत जाल्यार सरी कित्याक तो कांट मातशें लिबर आसत तेंचो. ओके जालें. ओके. सारकी फ्रेश सारकी हडफडत आनी आतां देखून एक तिलापी जिती आसलोली. आमी येयलीं च्या पिलीं. चपाट करून च्या पिली आनी मागीर आतां हांव कातरूं येयलां. कित्याक आमी च्या पिनासतना गेल्लीं. च्या पीत म्हळ्यार वगत जातोलो. तेका लागोन कातून घेयलें. तेंगे सुरये मातशे दुसरे भाशेन आसताय न्हू ते चाकाचाक करून कातोताय. आमगे मातशे सुरये धार मातशे उणें आसोता. तरी पासून पयर पाजून घेतले ते देरां एकलो येयल्लो धार काडपाचो ते कळे. तरी पासून बरी ना ती सुरी. आतां कोंकणा न्हू थंय 2 उजरायन घेयले.
दोन उजरायन घेयले अशें करून पोसता मान घेयलें पोसता ओके. आनी आतां हांव किलापी उजरायतां. किलाप्यो मातशें उजरायन घेता. ते थोडे कोत्ता ना जाल्यार चड अशें जाता तुमकां. तुमी रांदूंक पावपा नाय मागीर मुगे नुस्त्या चोयच्या पोटलें. तेका लागोन आतां हांव दोन किलापी उजरायन दाखयता तुमकां आनी मागीर न्हू कोंकरां बरी कोडी कोतां. ओके. मातशें हें दाखयता हें पोस्तां कितें करून जाता हें चोया. आतां ते कोंकरां बरें मीठ लायता आनी तेंचे हांव तोर मेळटा जाल्यार चोयता. तोर मेळनाय आमगे जोबू नाय आंबे. तोर मेळ्ळो जायत. तोर मेळ्ळो जाल्यार तेजी मस्त कडी कोता आल्हो. कडी कोतां. तोर मेळटा जाल्यार घाता ना जाल्यार सकलो सोलां आहाय आंब्याचीं तीं घाता आनी कडी कोतां आनी मस्त जेवपाचें. चेडवागे फेवरेट. तें फ्राय कोतोलें. कडी कोन्न जाल्यार आंबट तीख कोतोलें फ्राय कोन्न. तेगे चॉयस तें कोतोलें. म्हळ्यार बरें लागताय त्यो. जायतो लोक नोको म्हळ्यार जायतो लोक जाणा हे किलाप्यो खावपाक. पयलीं कोण खायनाहलो त्यो कितें म्हूण जाण कोंबटा न्ही त्या नुस्त्याक. दुसरें अशें म्हूण आतां लोक सारको चड हें कोताय सारकी म्हणजे अशें करून घेताय किलाप्या नुस्त्या. तसली बरें आसा आतां. पुसी तुका नाका. पुसी आयना यो यो पुसी यो. पुसी यो पुसी यो. पिंक आसा आतां तें फोटोवालें. पुसी गे पुसी गे. तोणोकायशीं पोस्तां पोटाय तीं. तोणोका पोटाय तेश कोन्न फ्रायशीं. मातशें निसरताय. निसरत त्या दोनी हे नुस्त्या निसरता. भिरान दिसता. आतांचे सूर्य दुसरे सूर्य आहाय ते न्हू मातशे दारे आहा. हे दारे सूर्य आहाय ती पळय दार काळो ती दारे आहा. निसरताय त्यो. ते असो शेंपे लास्ट टायमा कोनू दानी कोचा दोरून ते निसरता. ओके. आनी एकू दाखयता तुमकां. पिंक लाड अशें आसत न्हू तेजे निसरताय ते उजरावपा मेळना. काळटी मातशें लिबर तेंगे सारकें. नीव कातर काडलोली ती देखून लागना. सिजर आहा ती नीव केलोली ती आहलो ती काडलोली ती देखून लागना तेंकां.
हांवें न्हू कोडी शिजोवन दवरल्या. कोडी शिजोवन दवरल्या. हालीं हांवें होण मारलो ना कोडयेक. हांवें बियां आनी मीठ घालून बुडून हांवें कोडी दवरल्या रांदनीची. कोडी दवरल्या आनी आतां तितून म्हाका तोर मेळो ना. सोल घालोली कोडे आंब्याची. आंब्या सोल पुरो केल्ली हांवें. ती सोल घातां आनी जिते सांग घातां. कोडी हरकोत येवपा जाला. हरकोत येवन मातशें रावन हांव पियाव शिजोवं जाय न्हू. हें मातशें शिजोवं जाय. तें शिजोलें तशें हांव नुस्तें घातलें बोडकां. कोंकरा बोडकां हांवें तींच कोडयेन घातां. ओके. आतां हांवें न्हू नुस्त्या मीठ लायलो तें धुयन हाडलां बोडकां. तीं आतां हांव कोडयेन घातां वचपा लागून. बोडकांची कोडी केल्या. ती मोठेली दवरल्या ती मागीर बरी करून खावपा मेळटाय. जेवण खावपा मेळटाय. बारीक केली जाल्यार सगळो टेस्ट बोडका आहा तो वयता. तेका लागून कोडया येवपा जायो तो टेस्ट बोडकाचो. मातशें शिजयता. मस्त कडी जातरी हांव जेवण घेता. जेवपा वयता. आयज बोडकान कोळी खातोलें आनी काल हांवें भाजी केलो वांयग्याची राती ती. नुस्त्याको इल्ली खायल्या आनी आतां इल्लीची धवल्या. ओके. आतां तुमगेली कोंकराची बोडकां कोडी रेडी जाल्या. ओके. आतां उज बंद कोता आनी जेवपा येयाय. कोडी हाय न्हू आतां न्हू सगळीं जेवपा येयाय. हांवें न्हू हेजें केसोलें कोंकरा कोडी केल्या मिरयाची आनी चेडवान आंबट तीख केलां तिलाप्यांचें. ओके. आतां आमी जेवपा वयता. तुमी येयाय जेवपाक. सो न्हू तळोका कोडी. हें कोंकराची कोंकरा कोडी. ओके. आनी न्ही भाजी केलो हांवें राती वांयग्याची. ती सकाळीं नुस्त्या कोडे खायल्या आनी चोय वांयगी रोस घालून कोडी केल्ली. ओके. आनी हिंगा आहा तें आंबट तीख तें चेडवान केलां. घेवचें नाका जाता कित्याक तेगे मातशें न्हू तीख जाता करप. तें गोडें खायना. तेका लागून तेणें तिके केलां. एक घेवन तेरपुसा टेस्ट कोतां. एक कुडको घेवन. ओके. जेवपा येयाय फ्रेंड. ओके. आतां न्हू सोगलीं मोकोडे हें मागताय फोन नंबर मागताय. आंटी फोन नंबर दी फोन नंबर. हांव कित्या दिना जाणटो चड लोक खुंयचे टायमार आनी खुंयचे कितें कितें विचारून म्हाका फोन कोताय. आतां तें पावल्याय ते देखून कोणें दिलें जाल्यार देखून तेशें कोताय. तेका लागून हांव फोन दिनासलोलें. म्हणजे म्हाकाय बरें दिसना लोक सारकीं मागोत रावताय फोन ऑर्डर दिताय. हांव म्हाका ऑर्डरूय आसताय आनी मुगे मसाला हाडून दवरपा आसोता आदल्या दिसाक आनी अशें करून म्हाका बाजार हाडपा लागोता. सोगलें आसोता त्या प्रमाणे म्हाका न्हू टायम आसना मागीर उलोवपा बी. मागीर तेका लागून हांव आतां हो एक नंबर दिता तुमकां. तेजेर तुमी म्हाका गरज आसल्यार आनी कितें ऑर्डर आहल्यार तुमी म्हाका तो यूज कोरयाय. बेश्टो कितें कितें करून यूज कोरनाकाय मुगे नंबर. तेका लागून हांव दिनासलें नंबर. ओके. आतां हो हांव तुमकां नंबर सेंड कोतां. सकयल बरोवन दितां. बरयतां हेजेर मुगे स्क्रिमी हेजेर बरयतां. ओके. आतां न्हू नुस्त्या टेस्ट आनी हांव शीता टेस्ट कळये टेस्ट सगळें सांगत तुमकां. हुन आहा गरम आहा आतां केलां तेका लागून. एकदम बरें जालां जेवण. ओके. थँक्यू फ्रेंड. जेवपा येयाय. थँक्यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड.